नमस्कार, हांव प्रज्योत गांवकर बेतोडेच्यान। तर हांव सद्या PWDच्या ऑफिसान येयल्लो आसा, कारण की बेतोड्या तुमी रस्त्याचे हाल पयले आसतले। 2-3 किलोमिटराचो स्ट्रेच जो आमी वारंवार परत PWDच्या दारान येता तांकां सांगपा खातीर की हो रस्तो बेगिनात बेगीन रिपेर करचो म्हणून, तेजे पॅचवर्क करचें म्हणून। पूण चवथ जावन गेली तरी आसतना लोकांक आजून पर्यंत ते रस्त्यार त्रास काडचे पडटा। आनी तेजे नंतर आतां प्रॉब्लेम असो आशिल्लो की पावस पडटालो म्हणून पॅचवर्क करपाक मेळनाशिल्लें। आतां पावसूय ना कांय ना तरी आसतना हें काम आजून पर्यंत जाग्यार पडना। सो खंय तरी सरकाराक भीक लागलेली आसा। सरकार सामको अपयशी जाल्लेलो आसा हे रस्ते करपा खातीर। CMान ते आपलें खातें सुद्दां काडून दिगंबर कामतीक दिल्लें आसा। आनी स्पेशली दिगंबर कामतीक सांगूंक सोदता ते जे तुमी रोड आयडेंटिफाय करून तेंचें काम चालू करात म्हणून तुमी डिपार्टमेंटाक सांगलेलें आसा। हे बेतोडेच्या रस्त्याचेर एक नजर घालची। जो आमदार सुभाष शिरोडकर हे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार थंय भोंवता, तेका मात सुद्दां पडलेलें ना हे रस्त्यांचें, जाल्यार मातसो हे रस्त्याचो कन्सर्न घेवन हे रस्ते बेगिनात बेगीन सारके करपाचे अशें सरकारा कडेन मागता। आनी ह्या डिपार्टमेंटा कडेन, कारण की हांव आतां सुद्दां ह्या डिपार्टमेंटान येयल्लो AEक मेळपा खातीर, जाल्यार AE 5 दिसां खातीर लिव्हेर काय कितें ट्रेनिंगा खातीर गेल्लो आसा। हांव तेंचे कडेन फोनार उलयलो जाल्यार ते AE आसून तांकां खबर ना की पॅच वर्क केन्ना जातलें तें। म्हाका आश्वासन खूब दीस जालें आश्वासन दीत आसा की फाल्यां करता परवां करता। आयज सुद्दां तेणी म्हाका ऑन कॉल फोनार सांगलेलें आसा की फाल्यां ना तर परवां करता म्हणून। पूण हें केन्ना जाग्यार पडटलें खबर ना। हो BJPचो सरकार टोटल अपयशी ठरलेलो आसा ह्या रस्ते करपा खातीर। लोकांनी समजून घेवपा जाय, हे असल्या सरकाराक परत हाडचें न्ही। देव बरें करूं।